even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. So I've got 4 or 5 friends who are getting messages like this. सायबर स्कॅम प्रकरणांत जायत्या प्रमाणात वाढ जाल्ली आसा. ऑनलायन फायनान्शियल स्कॅम्स फ्रॉड्स जातना खंय तरी सिनियर सिटीजनांक टार्गेट केल्लें आमकां दिसून येता. तातूंतच भर म्हण एका 90 वर्साच्या बायलेचो WhatsApp हॅक करून हॅकरान तिच्याच संपर्कांतल्या लोकांकडेन पयशे मागपाची घटना खोर्जुये वाठारांतल्यान मुखार येता. नेमके ह्या घटनेन कितें जाल्लें हें ह्या फ्रॉडाक बळी पडिल्ल्या मार्ता परेरा हांचेच कडल्यान आमी जाणून घेवया. Hello, I'm Martha Pereira from Aldona. Say there was a scam. Someone from a phone number of my good friend, a lady, she sent me a message, no phoning, just a message to say, I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something. I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one of my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. So I've got 4 or 5 friends who are getting messages like this. So I'm really, I want to make a way to all my friends, everybody who sees this, to please be aware. And I also informed beforehand to so many of my friends, look, they may be coming from me, it's not me, so ignore everything. So really, some action should be really get these people caught. All these messages were coming from your number. Huh? Coming from my friend, your on name my only. number and my name, going That to you my need a friends, help. going to my friends, Okay. So that you I need a help from, I need help from John, I need help from Peter, like that. Okay. So that Peter thinks, oh, Martha wants help. So your neighbors were confused that why Martha What? need a help. Yes. Okay. So it's going on like this now. Even Singapore friend is asking, Martha, what is this? Why you want 5,000? Okay. They were So on your surprised. call log list, the numbers are there. The messages goes on your name. Yes. Not only in Goa, the outside. Singapore even. I just got one. Okay. The same message was forwarded for Some everyone? asking for 6 number, call back on the 6 number, accidentally send back to me, send back to Martha. Another one asking, give 5,000. Directly the money. Directly send, give your account, I'll give you account number, send to this number. What was that number? I don't know. I don't have here. Whoever, the Olinda may be able to. Then I called my good friend. I couldn't know what to do. And then I called Ryan. Ryan. He helped me straight away and then told me. Then I called Carlos. I said, I need help there. And he told me, Martha, immediately, just now, call the police and inform your banks also to block your account. That's what I did. Then straight away Ryan was there. He helped me out yesterday whole day to go to the bank, to the Carlos, to the police station. So you were That's all. surprised that time. That's all it is. So this incident occurred yesterday. On the whole first, and On but the I first. went yesterday to Complaint. submit my complaint. Yeah. की आमची गांवची भयण मार्था मुगे शेजारी तिचे WhatsApp अकाउंट हॅक जालें म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते WhatsApपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्ताक हेल्प जाय म्हण मार्ताक पयशे जाय म्हण आनी मार्ता प्रॉब्लम आसा म्हण आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे पण हांव कित्याक हांव तुमकां एडिशनली सांगता ही कितें करून जाली ती तिका एक मेसेज आयलो WhatsAppचेर आनी ते मेसेज तेगे फ्रेंडाचो आयलो
तेगे फ्रेंडांगे व्हॉट्सएपाचेर नंबर आसून आयलो. म्हाका दुबाव आसा त्या फ्रेंडाचे व्हॉट्सएप पासून हॅक जालो म्हण, आनी ते नंबरासून एक मेसेज आयला सांगपाक एक कोड धाड, आनी मारता बायन कोड धाडलो आनी रोखडो तिगे व्हॉट्सएप फ्रीज जालो आनी व्हॉट्सएप चलना लागलो. हे सायडीन तो चोर आहा तो तेगे मारतागे फ्रेंडांक कॉन्टॅक्ट लिस्टान कोण फ्रेंड आहा ते मेसेज धाडपा लागलो. सो म्हजें मागणें तुका कोणें मेसेज धाड जाल्यार की कोण त्रासान पडलो, एअरपोर्टा पयशे नाय, एअरपोर्टा उरलो, भायर गांवां आहा जाल्यार आनी थिंगाय पयशे नाय म्हण मातशें हेल्प कर, मातशें धाड म्हण पयशे 500 रुपया पासून मागले जाल्यार मातशें कांय जाणां एक पाटीन धाडले तुगे अकाउंट हॅक जातलो, तुगे बँक अकाउंटूय हॅक जातलो आनी तुगे पयशे नाक जातले. बारीक अमाउंट मागले जाल्यार पासून चिंत नाका, अरे 100 रुपया 500 रुपया धाडूं जाता. तुगे एक पाटी तुवें धाडलो, तुगे अकाउंट सगळे एक्सेस जातलो आनी मागीर तुजे फूल अकाउंट साफ करून ते चोरून वयतले. तुका मागीर पुलिसी दाबो पडटले, हिंगाय थिंगा दाबो पडटले आनी हे सायडीन केस चलतली ते मेळटले मेळनात म्हूण तुगे पयलीं बोर्सांतू तुगे अकाउंटांत पयशे वयतले. सो म्हजें मागणें तुमकां कोणू तुका मेसेज धाड जाल्यार हो कोड म्हाका धाड म्हूण धाडनाका. कोणें मेसेज धाडली जाल्यार तुका म्हाका त्रास जाला, म्हाका पयशे जाय म्हूण मातशें धाड, रिप्लाय कोन्न नाका. तूं जाय जाल्यार पासून ब्लॉक कर तें व्हॉट्सएप आनी फिजिकली फोन कर तेका, तुगे फ्रेंडाक फोन कर आनी क्रॉस चेक कर. व्हॉट्सएपाचेर रिप्लाय कोन्न नाका. आनी तिसरें, चुरचुरी दिसनाका कोणाचे, हो फाटल्यान आसतलो तो चोर आसतलो आनी चुरचूर दिसोन तुगे पयशे फकत ते 100 रुपया वयचना, 500 रुपया वयचना, फूल अकाउंट तुगे पयशे आहा ते तितले वयतले तुगेले. आनीक एक सांगू सोदता हांव तुमकां की म्हाका एक कॉल आयल्लो, नंबर येसलो आयक तूं, +991 86 12170, +91 नाशिल्लो, +991. हेजेरूय म्हाका कळ्ळें हो एक फेक नंबर, कंप्युटर नंबर आसतलो आनी नॉट अ जेन्युइन फोन नंबर. इट इज ती पासून दुबयची न्ही, सिंगापोरची न्ही, हाँगकाँगची कोड पासून न्ही, आनी म्हाका कळ्ळें तें US नंबर पासून न्ही. +991 +91 न्ही, +991. हांवें घेयलो ना तो कॉल आनी ती वॉयस मॅसेज गेली की त्या म्हगे आयफोनाचेर ते वॉयस मॅसेज एक्टिवेट आसा. आनी हे म्हाका उतरां येयली, तूं आयकात सामकें. हॅलो, दीस इज बेंगलोर पुलीस डिपार्टमेंट. There is violation from your mobile number. For further information, please press 0. परत रिपीट केले. Hello, this is Bangalore Police Department. There is violation from your mobile number. For further information, please press 0. म्हणून एक जाय आसलोलें तो कॉल करता आसतना मगे हांव 0 मारतलो आनी 0 मारतना मगे फोन हॅक करतलो. मातशें एश कोन्न तूं नंबर पळय, बेश्टे दोड दामपून फोन घेयनाका. नंबर तूं ओळखना जाल्यार नंबर मातशें तूं दुबाव जाल्या पासून सोड, तूं फोन घेयनाका. मेसेज घाल आनी तूं मेसेज घाल हू इज दीस म्हूण. मागीर तुका आन्सर येतलो, तुगे फ्रेंड जाल्यार तुगे सोयरे जाल्यार, कित्याक हांव सांगता असले कॉल, अननोन कॉल, हॅकर आहात ते. आनी आनीक एक मेसेज येयलो म्हाका, मगे पार्सल वयता खंय. हांव नेणा हू वयतलो पार्सल म्हणून कोणाक पार्सल धाडलो ना. तर पार्सल वयता म्हूण तुगे पार्सलाचे कसले प्रॉब्लम येता म्हूण आनीक एक तेसलो +80 बेंगलोराचे +9180 आसपा जाय पूण +80 म्हणल्यार तुका हेजेरूय पडटा हे फोटींग पड म्हूण. आनी थिंग म्हाका सांगला वॉयस मॅसेज वॉयस मेलाचे गेले ते मुगे पार्सलाचे प्रॉब्लम जाला, प्रेस 9 म्हणलं थिंगा. आनी म्हाका आनी पाटी फोन येयलो, वी आर ट्रायंग टू कॉन्टॅक्ट यू बट यू आर नॉट रेस्पॉन्डिंग म्हणून रागार जालो. कोण ते हांव नेणा म्हूण चोर भोंवतात ते. देखून तुमकां हें सांगता, असले कॉल येतात तेन्ना मातशें घेयनाका, तुम सोमते फोंडा पडटले. हे सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले. नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनार तुम वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुम रोखडे रिपोर्ट करात हे नंबरासून. ते ट्रेस करून मागीर ते आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पासून सायबर सेल आसा ते सगळे ट्रेस करून मागीर तांकां धरूंक शकतले.
न्यू टेक्नॉलॉजी सध्या जाल्ली आसा. कित्याक जसो जसो डेव्हलपमेंट जाता, जसो जसो प्रोग्रेस जाता, तशेंच न्यू टेक्नॉलॉजी इतली सध्या वाडलेली आसा. न्यू टेक्नॉलॉजीन कितें ना कितें जायत आसता. फ्रॉडा बद्दल जर आमी सध्या विशय घेत जाल्यार तुमी पळयलां आसतलें की काही अननोन नंबरा वयल्यान अननोन नंबरा वयल्यान कॉल येता आनी ते कॉल येता थेट समोरचो जो मनीस आसा तांकां की तुमी OTP सांगा, तुमी पयशे जिंकलेले आसा, तुमी इतले पयशे जिंकल्या, सो तुमकां ते तुमचे पयशे रिकवर करूंक जाय जाल्यार ती एक मेसेज धाडा आमकां, वा तुमचो नंबर धाडा, कोड नंबर धाडा, पिन कोड धाडा, अशें करून तांकां समोरच्या मनशाक खंय तरी सांगून फसयले वयता. समोरचो मनीस तेतून ह्या जाळ्यान फसलोय वयता आनी OTP वगैरे तांकां दिता, रिप्लाय दिता आनी पयशे जाल्यार ताका मेळत ना. खाली हातीन तो परत थंयच रावता आनी तेजो जो अकाउंटांतले तेजे कांय पयशे आसता पळय ते सुद्दां समोरचो मनीस थंयसून काडून वयता. अशा तरेन फ्रॉड जाता. दुसरो फ्रॉड जो आसा आमी पळयला की बँकेंतल्यान बँक अकाउंट तुमचो सांगा, तो लिंक करूंक जाय, आधार कार्ड लिंक करूंक जाय, अशा तरेन हो दुसरो फ्रॉड आसा. तिसरो फ्रॉड पळय डायरेक्ट तुमकां समोरच्या समोर कोण फोन मारता आनी सांगता की जर तूं पयशे दिनाय जाल्यार तुजो फोटो, तुजो व्हिडिओ आमी लीक करतले. अशा तरेन एक फ्रॉड जाता. एक सिंपल मेसेज येता WhatsAppचेर हाय म्हणून, ते मेसेजीचेर जर तुमी बेश्टो रिप्लाय पासून केलो हाय ओ हू इज दीस, जाल्यार तुमचो अकाउंट जो आसा हो हॅक जाता. आमी पळयलां की ह्या दिसांनी फेसबूक अकाउंट हॅक जाता, हे आमी सदांच आयकलेलें आसा. वो फोन करून अशा तरेन फ्रॉड जातात, तुमचे मोबायल नंबर लिंक जातात, हे आमी सध्या पळयलें आसा. आतां न्यू टेक्नॉलॉजी जर म्हणीत जाल्यार WhatsApp. आतां आमकां अशें कळोन येयलें की WhatsApp सुद्दां हॅक जाता. हे एक नवें कितें तरी आमी सध्या आयकलेलें आसा. हे WhatsApp हॅक कितें हे जाणून घेवपा खातीर सध्या आमी आल्डोना खोर्जुया, जी माता परेरा जी आसा, आमी तिच्या घरा सध्या पावलेले आसा की हो WhatsApp हॅक कितें हे आमकांय कळोंक नासलें. आमी आतां थेट आयकले एक WhatsApp हॅकूय जाता. जसो फेसबूक हॅक जाता तसो WhatsApp म्हणून हॅक जाता आनी तेच्या वयल्यान मेसेजी वयतात की तुमी इतले पयशे दिया, आमकां इतल्या पयशांची गरज आसा. अशे तरेन सगळें हे कितें घडत आसा. एक कितें हे जाणून घेवपा खातीर सध्या आमी पावले आसा. काही प्रोग्राम जाता हे तुमी पळयले आसतले. सायबर क्रायमा कडल्यान कांय प्रोग्राम जाता, अवेरनस जाता आनी अवेर अशे तरेन जाता की समोरच्या मनशाक थेट सांगले वयता की अशें अशें तुमकां फ्रॉड जाता, अशे तरेन तुमकां हॅक जाता. हेच्या पासून तुमी सावधान रावचे, सांबाळून रावचे, हे तुमकां सगळ्यांक सांगलें. तरी पासून सुद्दां लोक जे आसा हे खंय तरी फसले वयतात. दुसरे म्हणीत जाल्यार विशय चोरांचो. चोर सध्या कितें करता, दुसऱ्याचो मोबायल घेता आनी ताचो पिन कोड घेवन त्याच्या जी Google पे आसा, फोन पे आसा, हेच्या वयल्यान चॅटिंग करता आनी त्याच्या वयल्यान तुमचे जो अकाउंटांतले पयशे जे आसा हे काडले वयता आनी तुमचो पूर्ण अकाउंट जो आसा हो खाली जाता. असो एक फ्रॉड आसा. आतां हो जो WhatsApp फ्रॉड जो आसा पळय, तो एक्झॅक्ट कितें, कशा तरेन WhatsApp फ्रॉडा वयल्यान तुमचे पयशे काडले वयता, टोटल कितें आसा पळय मॅटर, हे आमी थेट आतां तेंची जी परेरा फॅमिली जी आसा, आमी तेंच्या घरा सध्या पावलेले आसा. आतां थेट म्हाज्या वांगडा आसा माता परेरा म्हणून आनी तेंची पुराय फॅमिली, तेंची धूव आसा, तेंचो जावय आसा व तेंचे नेबर्स सध्या हांगासर आसा आनी आमी तेंच्या घरा पावलेले आसा. कितें फ्रॉड आसा पळय WhatsApp हो जाणून घेवपा खातीर थेट आमी आतां तिच्या कडल्यान जाणून घेवया. WhatsApp फ्रॉड जो आसा तिच्या कडेन थेट घडलेलो आसा, हो कितें तिच्या कडेन फ्रॉड घडलो. 2 दीस जाले खंय हो फ्रॉड जो आसा हो WhatsAppचेर तिच्या कडेन घडत आसा. हो कितें फ्रॉड आसा पळय हे आमी थेट तिच्या कडल्यान जाणून घेवया. पूण जो फ्रॉड तिच्या कडेन घडलेलो आसा ह्या कारणाक लागून पुराय तिची फॅमिली, तिचे नेबर्स, तिचे रिलेटिव्ह, तिचे जे गुड वेल विशर्स जे आसा हे सध्या सगळे सरप्रायज जाल्ले आसा. टोटल अपडेट कितें आसा पळय ते आमी तिच्या कडल्यान थेट जाणून घेवपाचो हेचे प्रयत्न करया. अशेच फ्रॉडा बद्दल आमी एक अपडेट तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, आल्डोनच्यान.